तुझ्या काळजात हांव धन्या, येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या. तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक त्रेता, तुझ्या वेंगेन रावन आसरो घेता. तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक त्रेता, तुझ्या वेंगेन रावन आसरो घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एक वर्स सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू थंय जिवीत जोडूंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, तुमच्या घरांनी कचऱ्याचो डब्बो आसा गी? आसा गी? त्या कचऱ्याच्या डब्यान कितें घालतात? कचरो घालतात आनी घालून थंयच दवरतात ना गी? कितें करतात? हर एका दिसा खाली करना जाल्यार कितें जाता? कचऱ्या डब्यान घाल्लो कचरो थंयच दवरल्यार खाली करना जाल्यार कितें जाता? कुसता, किळी जाता, घाण पडटा वय मू. तरी वो कचरो डब्बो तसोच दवरल्यार कितें जाता? ह्या कचऱ्या डब्यांत आनी काळीज म्हणल्यार कचऱ्या डब्यांत कचरो बरोवन आसा आनी तो आमी काडून उडयना आनी ते डब्बे नितळ दवरिना तर कितें जाता? घाण पडटा आनी कोणें सांगलें कीड पडटा आनी कोणें सांगलें कुसता वय मू. आनी तसो जाल्यार डब्यांत आमी बऱ्यो वस्तू दवरता आमगे. कचऱ्या डब्यांत कोणी साकर दवरले? दवरता ते. कचऱ्या डब्यांत कोणी मीठ दवरता ते? ना न्ही. साकर दवरूंक मीठ दवरूंक बऱ्यांतलो बरे डब्बे आमी सोदता न्ही गी. तर बरें आसलें आमचें तें आसाचें जाल्यार आमचें तें असलो कचरो म्हणलो आमी काडूंक आसा. मेळ्ळें म्हणलें अशुद्ध म्हणलें आमी काडूंक आसा. तें जाणां मात बऱ्यांतलें बरें देव तुका दिवंक कशी व्हरता. देखून आज देवाचें उतर आयकून आमच्या तकलेंत मनांत हे आमच्या काळजांत हे आमच्या कुडींत तसलें अशुद्धपण आसा, मेळेपण आसा, कचरो आसा तर तो काडूंक कशी व्हरया देवाचें उतर आयकून. आनी येदोळ पर्यंत तो कचरो जमून आमी कचऱ्यांत जियेल्ल्या खातीर देवा लागचें एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पोदेदाना देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव खुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. ताका महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा,
ताका महिमा ससनाच ससना Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. ताका महिमा ससनाच ससना. ताका महिमा ससनाच ससना. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. पवित्र आणि भाग्यवंत बापा, तुझ्या सारख्याची स्वरूपाची तुवें जावन आमकां तुवें रचलाय. मात न्ही आमचे ते येवन तूं बेडार करून कशी व्हरताय देखून आमची मौना काळजां कुडी आत्मे नितळ कर आनी पवित्र कर. आनी सदांच तूं येवन आमचे ते बेडार कर. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. Amen. अवस्वर 14 वोल्ड 21 तावन 27 पर्यंत. इकोनियांत. A reading from the letter of the book of the Apostles, chapter 14, verse 21 to 27. पावलान आनी बर्नाबासान दर्बेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्ल्या उपरांत लिस्राक, इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले. वाटेर आसता भावार्थांत थीर रावंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतर जाय अशें म्हूण तांणी तांकां बूत सांगली. हर एक साबेंत तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागणे आनी उपास करून तांणी सोम्या आदीन केलें. सिरियांतल्या अंतियोकाक पाटी परतणें. उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पिंपिलियाक आयले. पेंगेंत देवाचें उतर परगट करून जाताच ते अत्तालियाक गेले. शेकी थंय तावन दर्या वाटेन ते अंतियोकाक पाटी आयले. येदोळ पर्यान संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्लें हांगा पावताच सभेच्या सरू सांद्यांक तांणी जमो केलें आनी आपणा मारिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसल्यांकी कशें ताणें भावार्थाचें दार उगडलें हें तांकां विवारून सांगलें. देवाचें उतर हें. देवाचे मोडोपकार. कितली सोबीत पावलां ती संतोष वाटलेल्या दोताची. वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष वाटलेल्या दोताची. वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. देव देता शांती तो सांगोंक येता तुका तो. बरी खबर हाडता चडवण तुका वासयता. देव देता शांती तो सांगोंक येता तुका तो. बरी खबर हाडता चडवण तुका वासयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष वाटलेल्या दोताची. वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष वाटलेल्या दोताची. वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. जुआंक केल्लें उगडापण अवस्वर 21 वर्ड 1-5. Revelation chapter 21 verses 1-5. नवो आकाश आनी पृथ्वी. तेदमा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली. दर्योय नाश जाल्लो. आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम देखलें.
होरेताक मेळूंक वेचे होकले परी नेटून आयते जाल्लें तें सर्गा वयलें देवतान देवून येतलें आनी शियासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो. आतां पुणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मदें रावतलो, ती ताची परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडटलो. मरण वा विलाप, रडणे वा दूख आनीक आसचें नात, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाच जावन गेला. तेदवां शिंहासनार बसल्ल्यान म्हणलें, पळय, आतां सगळ्यो वस्तू हा नव्यान रचता. उपरांत ताणें म्हणलें, ह्या सर संगती विशांत बरय. ही म्हजी उतरां सत आनी पात्यनेची. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्य देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र आत्म्या. सौम्या तो सात सर्गी पापासो आयलोय दाखोवन तो मोगतासो. सौम्या तो सात जिवीत दिवचो सर्वांक स्पिरितान बरसो. जय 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 धन्य देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र आत्म्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 13 आनी ओळ 31 तावन 35 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 13 वर्सेस 31 to 35. नवो उपादेश. जुदास बायसन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सवे देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगत आसा, उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात. पूण हांवें जो देवाक सांगलां तें तुमकां हांव आतां सांगता. हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शिश्य म्हणून समेस्तांक कळीत जातलें. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सवे बापाकी महिमा लाभली. केन्ना देवाक महिमा जातात म्हणल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, पोरसांग अवस्थे रेतीर जाली 5 दिसांची आनी अवस्थे रेतीरेंत 60 आनी 5 जाण आसलीं आनी जायती नवी आसलीं. ह्या रेतीरेंत जायती नवी आसलीं पूण पोरणे घेवन आयिल्लीं. मनशां नवी रेतीरेंत पूण हांगा येताना पोरणे घेवन आयिल्लीं. तुमी चिंता नाकात पोरणे बॅग, पोरणे वस्तूर, पोरणे मुस्तायकी म्हणून. तांकां कळीत जालां. हांवें मिसाच्या सर्वे सांगलेल्या प्रमाणे केदार म्हणचे आसा हांगा वस्ते रेतीरेक येताना बेजार करिनाकात. हें सत जावन आसा. येतात सोंडांक घेवन येतात, मुस्कारांक घेवन येतात, मुसुंडांक घेवन येतात.
पूण हांगा 5 दिसांची रेती जाल्या नंतर तुमी पळयता जाल्यार सोंडां आसली तोंडां जावन परजळटात, मुस्कार आसली मुखा मळां जावन परजळटात, आनी मुसुंडां आसली मुसांडा फुलां बरी, मुसांडा फुलां पडलेल्यां ते परजळटात. पोरणे आसलें कितें जालें? देखून आमी म्हणटा न्ही, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला, हांव नवरो जाला जेजू न्ही. नवरो जाल्यार बायल्यान पोरे नवीनच जातात, भितरल्यान मात तशींच उरतात. पण हांगा येयल्यार तुमकां कळटा हांगा आमी भितरल्यान नवी जाता, सगळें नवें जालें. आमी वाचलें न्ही वडोली बाबा विक्रमांताचो उल्लेख केला कोरिंथकारां बरयलें 2 पत्र 5:17, 2 Corinthians chapter 5:17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांत जियेता तर क्रिस्तांत कोण एकलो जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना, नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जाला, सगळें नवें जाला. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें पोरणे नाका जाल्लें, बुरशें, कस्ताळ, कोयर आमचें तें आसा तर आमी आनी की पोरणेंच घेवन आसा भाव भयणी. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कोण नवो करता आनी केदाळ आमी नवी जाता. आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका जो शुभ वर्तमान 13:31 कितें म्हणटा? नवो उपादेश. जॉन 13:31 कितें म्हणटा? जुदास भायर सन गेल्या उपरांत, जुदास भायर सन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें. कोण भायर गेल्या उपरांत? आज तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर कितले जुदास आसात म्हण तुमकां समजतलें. तो जुदास भायर गेल्यार मात्र जेजू म्हणटा आतां मनशा पुताक महिमा मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सवे देवाकी महिमा लाभली. केदाळ मनशा पुताक महिमा लाभली जुदास भायर गेल्ल्या वेळार. तो जुदास भायर गेलो म्हळ्यार अर्थ कितें? जुवांस वांजेला 13:27 जॉन 13:27 ऐका. जुदासा भितर कोण आसलो ऐका. जुदासा भितर कोण आसलो सारकें समजून घेया. जॉन 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत जेजून उंडो म्हूण उंड्याचो कुडको दिलो पूण तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत जुदासान केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. कोण रिगलो? तरी आतां जुदास भायर गेल्या उपरांत देवाक महिमा जाली म्हळ्यार अर्थ कितें? तूं जे भितर आसलो सैतान भायर गेल्यार मात्र जेजूक महिमा जातात, देवाक महिमा जातात, ना जाल्यार जायनात. तुम्ही कितले म्हणा महिमा देवाक, महिमा पुताक, महिमा आत्म्याक, कोणाक महिमा जायनात. तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर आसलो जुदास भायर गेल्यार जुदास म्हळ्यार जुदासा भितर कोण आसा? सैतान देवसार. देखून हांवें त्या कसऱ्या डब्याक तुमच्या मुखार दवरलो. सैतान आमचे भितर आसा जाल्यार कसरो आमचे भितर आसा भाव भयणी. वस्तरेत्रे वेळा गुंडायन हांव तुमकां दाखोवन दिता. सैतान म्हणलो तुमचे भितर आसा जाल्यार कसरो आमचे तें आसा. गॅलेशियन चॅप्टर 5:19-21 सांगता. गालातकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5:19-22 सैतान तुमचे भितर आसा म्हणल्यार असो संकेत ह्या कसरो आमचे तें आसा म्हणल्यार आमकां कळटा ना. तुमकां समजतलें. गॅलेशियन 5:19-21 रक्त मांसांतल्यान उपजतात. सैतान रक्त मांसाक तुज्या रक्त मांसाक तो स्वाधीन करता. हांगा गुंडायन 3 ताळण्यो विभासतना तुमकां सारकें तुमकां हांवें सांगलां. 3 ताळण्यो. कुडीक संबंद जाली ताळणी, जीवनाश करची ताळणी, आत्मनाश करची ताळणी. वय मू ह्या 3 ताळण्या रुपार सैतान खोटो स्पिरीट अशुद्ध आत्मो ह्या देवसार म्हणटा ताका तो आमचे तें बेडार करता. कितें आतां वास
रक्त मसातान उपजता देखून सैतान आमचे भितर आसतना असल्यो करण्यो रक्त मासातावन तुज्या मोनांत तावन तुज्या काळजांत तावन तुज्या कुडींत तावन असल्यो करण्यो असलो कस्ताळ भायर येता. कसलो कस्ताळ? व्यभिचार व्यभिचार. देखून आज तुझ्या कुडी भितर वो व्यभिचार आसा जाल्यार ह्या तुका सैतान व्यभिचाराक अनैतीक संबंधाक ह्या बुरशापणाक तुका वडटा. तर जुदास तुजे भितर आसा आनी तो जुदास तुजे भितर आसता पर्यंत देवाक महिमा जायनात. देवाक महिमा जायनात. बेगीन तुमकां कळटलें कित्याक महिमा जायनात म्हणून. ही कूड कितें जावन आसा? ही कूड कितें जावन आसा? कूड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतेचें बर, काळजान म्हज्या करता बेडा, आत्म्यासो दिला. कूड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतीचें भंडार, काळजान म्हज्या करता बेडा, आत्म्यासो दिला. देखून हें सकट तुज्या कुडींत जाता तर व्यभिचार आनी कितें? अनिस्कळपण. अनिस्कळपण. तकलेच्या माथ्यातून पांयाच्या तळा पर्यंत अनिस्कळपण. दोळ्यांत अनिस्कळपण, आयकोवचें अनिस्कळपण, उलोवचें पोसडेपण, भास्कळपण, सगळें बुरशें मेळ्ळें अशुद्धपण. देवाक महिमा जायनात. असलो जुदास तुमचे भितर आसा तर भायर वचना जाल्यार देवाक महिमा जायनात आनी जेजुकी महिमा जायनात. अनैतीक संबंध पोसडेपण. मात्र न्ही बरयलां पोसडेपण. तुजें तें अनैतीक चिंतना, अनैतीक उतरां, अनैतीक बोगनां उपजातना तुज्या तोंडांत येवन चिंत पोसडें बुरशें. देखून हांवें तें कंतार केलां. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें करूंक नाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें करूंक नाका, सांबाळ तूं म्हाका. सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू, आनी तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू. सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू, तुजें परगट करूंक करपा दी. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू म्हजो थारो, म्हजो जेजू दास हिरो. तो बरो म्हणलो, खरो म्हणलो, नीज म्हणलो, पवित्र म्हणलो, भगवान म्हणलो, तुजे थंय येवन पिडार करी जाल्यार वो जुदास पोसडेपण म्हणलो जुदास ताणें भायर वचाची. अनैतीक संबंध म्हणल्यार जुदासान भायर वचाची. व्यभिचार म्हणल्यार जुदासान भायर वचाची. आनी बोंब्या पुजा. बोंब्या पुजा. बोंब्या पुजा, मूर्ती पुजा. हांगा वर्स रितर करता तुमकां हांव गुडाळेन आमी दाखोवन दिता. बोंब्या पुजा म्हळ्यार कितें? मूर्ती पुजा. वडोले हांगा मागतना सांगलें, सॉरी, कीर्तन 16 आनी वळ 4. परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस. परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस. वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. कालच म्हाका एक व्हडलें एक वर्सापाचेर हें धाडलां बाबा ऑर्लांडोन. आज खऱ्या निजा देवाक वळखोनी, निजा देवा विशयांत सगळ्या संवसाराक ही जाणवाय दिवचे. आमचे तो वडील अन्य धर्मांच्या संगाता घेवन ही गरजांनी हे जेवणां करतात आनी आमच्या खंय पळय पवित्र जाग्यांनी जेवणां करतात अन्य जातीच्यांकांनी घेवन. हांगा कितें बरयलां? परक्या देवा फाटल्यान. परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस. वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. इश्टगात नाका भाव म्हयनो, संवसारची इश्टगात नाका. जाकोबाच्या पत्रांत 4 वळ 4. तुज्या आत्मीक संगतींत संवसाराची इश्टगात धरी नाकात, करी नाकात, तुमी तुमचे कश्ट वाडयतात. जेम्स चॅप्टर 4:4. अविश्वास्यानो. देखून अविश्वासानो म्हळ्यार विश्वास नसलेल्यानो, भावार्थ नसलेल्यानो, समजोनी नसलेल्यानो, फातयेनी नसलेल्यानो, खऱ्या निजा देवा वळखनासतना जियेतेल्यानो ह्या संवसाराची ह्या इश्टगात. संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणांत काय. देखून आत्मीक संगतींनी अन्य जातीच्या कडेन, धर्मियांच्या अन्य धर्माच्या मनशां कडेन आमकां एकवट नाका. हांगा अवस्थे रितीरेक आयल्या थोड्या भावा भयण्यांनी ती आतां हें आसात हांगा 5 दिसांची रित्री जाली ती रावल्यांत कालच्या न्यायच्या रित्री.
आनी पोर सांजेर हांव तांकां मेळूंक थंय बेजमेंटान तांच्या सांगात बसलो आनी अन्य जातीचे तांच्या फेस्तां वेळार बलात्कारांचे शिवण पयशे घेतात पूण थोड्यांनी म्हळें 7 जाणां जाल्ल्यांनी आमी दिना आकापरां आमी दिना कित्याक दिना म्हळ्यार अंतू तुमी भागीदार जावंक ना भावा भयणी तांचो भावार्थ तांकां तुजो भावार्थ तुका डोंट कॉम्प्रोमायज विथ युअर फेथ खावंक जेवंक आसा न्ही तांच्या सांगता घरा बसून दुसऱ्या दिसांनी ह्या खंय तें सोशल गॅदरींग त्या विशयान हांव सांगना पूण तांच्या पुजेंत जावं दी तांच्या मागण्यांत जावं दी तांच्या भावार्थाच्या खंयच्या करण्यांनी जावं दी तुवें आनी आमी मेतर जावंक ना आनी जाता हांव तर वडोल आयकलें कोण तुमचे भितर आसा जुदास तुमचे भितर आसा कितें करयता मुर्ती पुजा करयता बोंब्या पुजा करयता देव न्हय जाल्ल्यांची पुजा करयता आनी देव न्हय जाल्ल्यांची पुजा केल्यार परतन वास कितें जाता कीर्तन 16 परक्या देवा फाटल्यान वेतेल्यांक मनीस आपले कश्ट वाडयतात तुमचे कश्ट वाडाचे सडाचे जाल्यार वसा देवाक महिमा जायनात हो जुदास मूर्ती पुजा म्हणलो जुदास तुमचेतून भायर गेल्या शिवाय पुताक आनी बापाक महिमा जायनात देखून जेजून म्हळें न्ही सामार्याच्या स्त्रीक दोंगरार जावं जेरुसलेमान जावं वसनासतना आराधन करचो वेळ येतलो वय मू जुवां सुवांजेला वचवा 4:21 तावन ऐका जॉन चॅप्टर 4:21 आता जेजून तिका म्हळें जेजून सामार्याच्या स्त्रीक म्हळें मुझे उतर सत मन बाये ह्या दोंगराक जावं खंयच्या दोंगराक वेची गरज ना म्हणटा जेजू दोंगराक जावं जेरुसलेमाक वाय मनशांनी बांदलेल्या रावळ्यारांक काट्टोणांक टेम्पलांक जेरुसलेमाक जावं वसनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो जेजून सांगला दोंगराक वेची गरज ना टेम्पलाक वेची गरज ना आराधन करचो वेळ येतलो तुम्ही नेणा असलेल्याक आराधन कित्याक दोंगराक वेताक नेना असलेल्याक आराधन करूंक कित्याक तुमी जेरुसलेमाक येतात नेना असलेल्याक आराधन करूंक हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही शिकोवन येता 2 फावटी कित्याक आमकां क्रिस्तांवांक येत्री जाग्यार वचूंक आमकां रियायती ना सबसिडी ना कित्याक म्हळ्यार सुप्रीम कोर्टाच्या जड्जांनी सांगलां तुमचो जेजू थंयसर ना हें जड्जांनी सांगलें उतार इस्रायलांत जेरुसलेमांत या बेतलेहमांत ह्या जेजूक खंय व्हड जालो नाझरेतांत ह्या जेजूक खंय कुर्सायलो गोलगोता त्या जाग्यार ह्या खंय ताका निके पिल्लो त्या जाग्यार तो ना देखून तुमकां रियायताची गरज कितलें सत आसा पळयांत देखून जेजू हांगा म्हणटा वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाडू वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाडू आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर कित्याक वचून खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो अशें आराधन करूंक शिका हांगा पळयलें न्ही पयलो 1 घंटो मागीर जायत्यांक अवकाश जाय आसलो पूण थंय वेळ जालो शिकोवणेक देखून हांवें तांकां बसयलें खऱ्या आराधकांनी सतान आनी आत्म्यान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो तो आयला देखून हांगाच सर तुमी सतान आनी आत्म्यान देवाक आराधन करतात देखून थंय मुर्ती पुजा आनी कितें आसा जुदास तुमचें थंय आसा की ना पळया आनी कोण आसा जुदास मुर्ती पुजा माट मंत्र आज कितल्या जाणांनी म्हाका हांगा सांगलां आमचे क्रिस्तांव सुद्दां आमचे कातोलीक जायते जाण माट मंत्र करच्या सशीन वेतात कोंकणी भाशेंत आमच्या गोंयच्या भाशेंत गाडयो पळोवन म्हणटात माट मंत्रां पितेसपणां देवसाराची कामां देखून तूं माट मंत्र पाती येताय पितेसपणां तूं आदारताय मात्र न्ही माट मंत्र करच्या जाग्यांक तूं वचून कोणी आपोवन वेला म्हणून तुज्या तात्कालीक
सोल्युशना खातीर वताय. जुदास तुजे भितर आसा. तो तुजे तावन भायर गेल्या शिवाय मनशा पुताक महिमा जायनात, देवाकी महिमा जायनात. माट मंत्र. दुस्मन काय दुस्मान काय कोणाय कडेन तुका दुस्मान काय आसा तर, कोणाय कडेन तुका दुस्मान काय आसा तर, म्हजो आनी तुजो देवाच्या भुरग्यांचो एकलोच दुस्मान कोण तो? नाही मनीस. मनशा कडेन किंचित कोणाक दुस्मान काय आसूंक नजो. आसा जाल्यार दुस्मान काय एकल्या कडेन मात्र पेत्रूचें पयलें पत्र 5:8 सांगता, तुजो वैरी देंवसार म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, जागी जाया. 1 Peter chapter 5:8 जागीं जाया, जागृत राहा. जागृत रावा. तुमचो वैरी तुमचो देवसार. वैरी देंवसार, तुजो म्हजो आमचो वैरी देंवसार, तुजो म्हजो आमचो वैरी दुस्मान आसा जाल्यार एकलोच भाव भयणीनो. देखून एफेसकारां पयल्या पत्रांत आमी वाचता 5:6, तुजे म्हजे आमचे झूज मनशां विरोध न्हय म्हणटा. देखून मनशां कडेन दुस्मान काय कोणाकच नाका. ऐका, Ephesians chapter 6:12, आमचे झूज आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही. मनशा विरोध न्हय. देखून मनशां सांगता दुस्मान काय आसूंकच नजो. आसा तर देंवसा तुजे थंय येवन बिडार करता. जुदास तुजे थंय आसा म्हण येत. तूं भायर गेल्या शिवाय मनशा पुताक महिमा जायनात. तो भायर गेल्या शिवाय बापाकी महिमा जायनात. आमचे झूज मनशां विरोध न्हय. अंतराळार असलेल्या आतां एक अंतराळार, आकाशार न्हय, अंतराळार. हांगा अवसर वेळा आमकां वेळ आसा देखून तुमकां स्पश्ट आमी दाखोवन दिता. अंतराळार कोण आसा? देंवसार. आकाशार कोण आसा? देव, सरस्प देव. आकाश म्हजें सिंहासन, धरणी म्हज्या पांयाची मुने. आकाशार कोण बसून आसा? सरस्प देव बसून आसा. Isaiah chapter 66:1. इसायाच्या बुकांत 60 आणि 6 वळी एक. सर्वेच परस्य म्हणटा. सर्वस्व देवच म्हणटा. आकाश म्हजें आकाश शिंहासन. म्हजें सिंहासन. पृथ्वी म्हजें पांयासन. देखून आकाशार कोण आसा? सरस्पर आसा. पूण अंतराळार कोण आसा? सैतान आसा. देखून तुजे म्हणजे आमचे झूज मनशां विरोध न्हय, अंतराळा वयल्या असलेल्या अधिकार्या अंतराळार आसून अधिकार चलयतल्या आणि अधिपती विरोध आनी अंतराळार रावन अधिपती जावन अधिकार चलयतल्या अंतकारी संसाराच्या राजत्वा मात न्ही तुका आनी म्हाका आमकां अंतकारी संवसाराक वडटा त्या राजत्वा आणि प्रभुत्वा विरोध तुजे म्हणजे आमचे झूज. देखून हांगा आनी एक तो जुदासा रुपार ह्या देवसा रुपार तुजे थंय आयला मनशाक संकेत जावन आसा दुस्मान काय. कोणाय कडेन तुमकां दुस्मान काय आसा जाल्यार कित्याक हें सत जाना जाल्या वेळार आमी कोणाचेच दुस्मान जावंक नजो. देखून मागीर आमकां आयको मेळटलें एक नवो उपादेश एकामेकाचो देवसाराचो मोकर आमकां बरोवंक ना भियेनाकात. दुस्मान काय म्हणल्यार आसूंक नजो. दुस्मान काय झगडी दुस्मान काय आसतना झगडे खंयच्या जाग्यार खंयच्या कुटुंबांत खंयच्या ऑफिसांनी खंयसर झगडें जाता थंयसर जुदास तुमचे सवय आसा भितर आसा. त्या मनशा पुताक महिमान जायनात. कोणी झगडें करता तर तेन्ना देवाक महिमान जायनात. आनी पवित्र आत्मा तुमकां झगडें करूंक लायता गे सांगा. देवाचो पवित्र आत्मा तुका झगडें करूंक लायता की या माफ करूंक कितें म्हणटा तें काकलूत दाखोवंक तुका बोक्सूंक दाखयता. पूण सैतान आमी वाचता जुवाच्या पयल्या पत्रांत वचप 3:12 1 John chapter 3:12 आमी कांय ना बरी जायनाये म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक तो सैतानाच्या पक्षाचो देखून ताच्या भावा कडेन आबेला कडेन तो झगडलो. ऐका आम्ही काही ना बरी जायनाये 1 John chapter 3:12 आमी कांय ना बरी जायनाये. तो सैतानाच्या पक्षेक मेळिल्लो. कोणाच्या पक्षाचो झगडतात. कोण झगडतात ते कोणाच्या पक्षाचे कोणाच्या पक्षाचे पळय आनी सक्के आसा देवाचे उतार. तूं झगडाळो जाल्यार तूं झगडताय जाल्यार तूं लढाई करताय जाल्यार तूं कोणा कडेन मारामारी करता जाल्यार तूं सैतानाच्या पक्षाचो. सैतानाच्या पक्षाचो देखून ताणें कितें केलें आपल्या भावाकच ताणें जिवेशी मारलो. पळय आनी आज संवसारांत कितलीं झगडीं जाता लढाई जाता. भिनाका तो 27 वर्सां पयलीं हांवें लढाई केल्या झगडें केलां सेमिनारीन ते आमी मान पडल्या एकल्या वाजयला हांवें कानपाट्याक 27 वर्सां पयलीं.
पूण ह्या फाटल्या 27 वर्सांनी कोणाय कडेन झगडें केल्लें म्हाका ओडासना. कोणी झगड्याक आयल्यार कित्याक झगडें करयता कोण? लढाई करयता कोण? बालांबे तुपे म्हणटा कोण? उडोवन म्हणलें न्ही विक्रमन. लढाई झगडे मोसर मोसर व्हडलो सोर. कोणाक किंचित कोणाय सोय कोणाचेर मोसर आसा जाल्यार कोण आसा? जुदास आसा. कोणा थंय? म्हजे थंय किंचित मोसर. हांवें सांगलां म्हज्या शिकोवणेन सोरां पैकी व्हडलो सोर मोसोर. कोण देवाची भुरगीं एकामेका मोसर करिनात. ताज्या देण्या खातीर हाच्या देण्या खातीर देवान दिल्ल्या स देण्या खातीर देवाक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या. हांगासर वडलो एका भयणीन मागलें वस्तेर येतेर केल्ल्या एका भयणीन मागलें हांगासर आमकां वचूंक नाका. हांगा भावांनी आसलेल्यान कितली बरी आमची सेवा केल्या कितलें बरें आमकां सुदारचलां. हरिएकांत हांगा आयिल्ल्यांक कोणाक वचूंक नाका. कित्याक म्हळ्यार हांगा कोण सेवा करतात जावन देवाची उतर दितात गायन करतात संगीत खेळटात वाचतात ह्या थंयसर तुमकां सांबाळटात ह्या थंयसर आयिल्ल्यांक आमचो भाव शायन डॉटी आनी सकट मेळोन खाना जेवणा सगळो वेव्हार पळयतात. आमी संतोश पावता एकामेकाक विविध देणी आनी ह्या देण्या मुखार विविध सेवा देखून आयिल्ल्या गेल्ल्यांक आमी सुदारता. कित्याक? मात्र एकामेका हात मेळोवन काम करतात ते तुमी पळयात. भायलें काम करचे भावी हांगा तांकां सांगात दिवन हर एकांत कोणाचें काम जालें आनी एकल्याच्या कामांत वचून मेतर जावचें न्ही. गरज पडटना थंय काम करचें. किंचित मोत्सर म्हणलो आसन जो देवाच्या भुरग्यांत आनी इल्लो तरी मोसर उदेलो हो म्हज्या वनी तो बरो. आनी हांवें एक मेसेज वाचली कोण पळय दुसऱ्यांचे पांय वडटा ताका हें सत कळीत आसा वयर आसलो म्हज्या वनी बरो म्हणून. देखून कोणी कोणाच्यान मोसर पावता जाल्यार म्हाका ताजे बरी जावंक जायना देखून म्हाका मोसर. तरी हांवें आनी तुवें देवाच्या भुरग्यांनी कितें करचें देवा लागीं करपा मागाचें. सोम्या ताजे बरी म्हाकाय गायन करूं ताजे बरी म्हाकाय देवाची उतार दिवं ताजे बरी म्हाकाय सेवा करूं ताजे बरी म्हाकाय हेरांच्या गरजांत पावूं करपा दी म्हणून आमी मागाचे. त्या वेळा मोसर तुका दोशीना. आनी हो मोसर तुजे तान भायर गेल्या शिवाय मनशा पुताक महिमान जायनात बापाकी महिमान जायनात. मोसर राग आनी राग व्हडलो वाग. राग जावन सोडलो आनी वाग आयल्यार तुमी जाणात कितें कितें करता? येवन किस दिता न्ही. राग राग म्हणलो देवसार. देखून हांगा डेलिव्हरन्सांत हे सकट देवसार हांगा भायर काडटा आमी. राग हगे मोसर जिद्द परीकपण अहंकार गर्व स्वार्थ मुचे म्हाका म्हणलें चिंतापो दैत्य रुपार देवाच्या भुरग्यांक कितें आसोंक नजो त्या रुपार आळसाय पिडे रुपार मानसीक पिडे रुपार या कंती रुपार बेजार रुपार भियार रुपार कवजेन रुपार आकांता रुपार सगळें हांगासर भायर काडटा आमी. त्या दाळा मात तुजें तें नवें साव नवें जिवीत नवें सगळें नवें नवें तुका बगूंक. देखून हांगा हाडलें वस्तेर तर केल्ली 5 दीस रावल्यांत परतून आनी 2 दीस रावल्यांत आनी थोड्यांक वचोंक नाका खंय. देखून गरजेचें कितें वाचलें? राग राग. इल्लो तरी राग येता उठयल्या बसल्या ल्हान सांगती न्ही. हांव राग असो मुदो जावन आसलो भाव बायल म्हज्या मुखार कोणूच रावनातली तितलो राग. आतां न्ही 27 वर्सां पयलींची गजाल सांगता. देखून तो मोठो आसलो लांब आसल्याक उडोवन मारला न्ही. आतां काय आमचो भावशा लॉरेन्स बी येता गी म्हणून वो आतांय मोठो आहा म्हजे वर न्ही म्हणून. राग स्वार्थ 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 म्हळ्यार कितें? ग्रीड म्हणटा आमी आसा न्ही. आमी वाचता हेब्रेंकार आपल्या पत्रांत वचत 13 ओळ 5 Hebrews chapter 13 verse 5
दुडवाची आशा आशा दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका. स्वार्थ म्हणल्यार ताजे कडेन आसा म्हजे कडेन ना. तो जेवता म्हाका जेवंक जायना. तो खाता म्हाका खावंक जायना. तो न्हेसता म्हजे कडेन न्हेसूंक ना. आशा आशा स्वार्थ म्हळ्यार आशा. म्हाकाच जाय म्हाकाच जाय. हांवें सांगलें न्ही सेमिनारींत हांव खंयच्या कामार आसलो येताना जेवणाक वेळ जालो ताजे तांतयांची कडी 4 जाण आमी बसतले चौक मेजाच्या सुत्ता. ते एक जण पयल्यान तेवन जेवल्यात आनी हांव मागीर वेळ करून आयलो शीत काडून गेलें खाली कडी मात्र आसा तांती येना. ताज्या प्लेटीन 2. तो म्हणटा हो तुका तांती मेळोंक ना गे म्हाका 2 मेळ्ळी. बोकयता वो खाता वो आनी हांव येवच्या पयल्यान ते मुसो वांटो काडून गेला आनी म्हणटा तुका तांती मेळोंक ना गे म्हाका 2 मेळ्ळी. तो अशें कातालो की ताका सेमिनारीन नांवय दवरलें दुकोर म्हणून. आतां ना सेमिनार पाद्र्यार जावं ना. म्हाका हालीं फाटलें सांगचें तुमकां धाकले दिवचे कितें म्हळें स्वार्थ. पूण देवाचे भुरगीं निस्वार्थ. स्वार्थ म्हणून आसो न्हू इल्ली तरी ग्रीड म्हणटा मुजे म्हाका म्हणलें दवरून घेवचें. पयल्या चरित्र मंदिरांत आतां ना ती अंतरल्या सिस्टर कोणी दिल्यार खंय दवरताली लिपोवन दवरताली मागीर थंय कुसोवन किडी पडटाल्यो. म्हाका राग येतालो. हांवें सांगलें कितें हाडलां तक्षण दिवन खाली करा. तक्षण बरें आसतना ताजें आसतना आसलें संग आतां वांटून घेया. फाल्यां येतलें परतून वय की ना येना गे आयल्या बरें तें वांटून खाया. खावचें जाल्यार दिया दिवचें जाल्यार. स्वार्थ म्हणलो आसो न्हू. म्हजें म्हणलें म्हाका म्हणलें हांव म्हणलें चिंता आसो न्हू. आसा जाल्यार देवसा तुजे सगळें आसा. मनशा पुताक महिमान जायनात बापाकी महिमान जायनात. आनी कितें मनोभेद ताजे विशयी एटिट्यूड म्हणटा आमी मनोभेद. मनशा ती आजची वायट संवय ती हर एकल्या विशयांत विमर्श करचो. तो असो तो तसो तें तशें हें अशें हांव कसो. देखून हांगा इनरी लिंगा वेळार हांवें केदां सांगचें नो दाय सेल्फ. तुकाच तूं जाणा जा. तुकाच तूं व्हरोन पळय. तूं कोण म्हणलें तुकाच समजून घे. देखून हांगासर 5 दिसांचे रित्र वेळार हेरांक आमी मुखार दवरना देवाक आनी तुका आनी देवाचें उतार. देखून ते म्हजे कंतार आसा न्ही म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल सोम्या म्हाका. आवयक मोजा न्हय बावाक मोजा न्हय बापायक मोजा न्हय आनी भयणीक मोजा न्हय. म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल सोम्या म्हाका. केदिंगूच आमी विमारसो करचो न्ही. तो तसो वो असो आमी सकट तशेंच. रोमाघरां पडल्या पत्र 10:3 सांगता ना एकलोय ना नितीवंत म्हणलो ना बरो म्हणलो ना कोणूच ना एकलोय ना म्हणटा देवाचें उतार. रोमन्स चॅप्टर 3:10 ऐका. नितीवंत म्हणलोच ना एकलोपणी ना जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. मुखली वळ सर्व मनीस देवातान पयस सरल्या. सर्व मनीस देवातान पयस सरल्यात. देखून मनोभेद कित्याक तो असो तो तसो म्हणलो मनोभेद कित्याक सर्व मनीस देवातान पयस सरल्यात. देखून तुकाच तूं व्हरून पळय नो दाय सेल्फ. तातूंत सॉक्रेटिसान म्हणलें उतार एन अनरिफ्लेक्टेड मायंड इज नॉट वर्थ लिव्हिंग. तुकाच तुजे विशयांत तूं ज्ञान तर तुवें जियोवन कांय फायदो ना. तूं कोण म्हणलें पयलें जाणा जा. आमी हेरांक जाणा जावंक सोदता ना भाव भयणीन. जाणा जा देवाक जाणा जा तुका आनी जी आनी पळय. त्या झाडां बापाक महिमान जातात मनशा पुताक महिमान जातात. आनी थंड म्हळ्यार काले पंगड. सोम्याच्या सेवेंत आयिल्ल्या उपरांत म्हाका हे पंगड केल्ले पळयल्या जायना. म्हाका पंगड जाल्ले पळयल्या म्हाका जायना. कित्याक म्हळ्यार काम देंवसाराचें हें साबार जाणांक कळीत ना. देखून हांगा सेवा दिताल्यांक हांव पंगड करूंक हांव सोडिना. कित्याक म्हळ्यार ना सेवा दिताल्यांनी सांगाता आमी गावुया सर्वा मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया. सांगाता आमी गावुया सर्वा मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक. थंड करूंक सोडिनाकात. तुमच्या कुटुंबान जाल्यार बापूय आनी पूत विंगड आवय आनी ना
तें काम देवसाराचें. एकवटांचें काम पवित्र आत्म्याचें. एफेसकारांक पयल्या पत्रां वचपार 4 आनी 6. Ephesians chapter 4 verse 6. एकवट येता पवित्र आत्मो, दुस्पट येता या थंड करता या पंगड करता सैतान. ऐका, जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो, तशेंच एकच पवित्र आत्म्या वरवीं एकाच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्या. आमी एकूट जाता. पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता. देखून हांगा तुमी पळयतात, हांगा एकवट, जेवताना एकवट, काम करतना एकवट, हांगा विंगड विंगड काही येना. एकाच घरान डिवायन टावरांत आमी रावता, जावं बरो दुसऱ्या वयर पण खंय सर ना, हें खंयच्या संस्थांनी ना, खंयच्याय हे जाग्यार ना. कित्याक म्हळ्यार स्वता हे मिस्तर हे गोठो देवान म्हाका उगडापे केल्यात देखून. थंड जावंक पंगड करूंक हांगा अवकाश ना. आनी कोण पंगड करतात ते हांगा उरानात, रावनात. कोणी तांचे बळे क्लिक्स म्हणटा निंगी फादर जेरिसो चेला कोणी नात हांगा बियनाकाच. छमछा कोणी नात. कितें आसल्यार तक्षण आमी एकामेका कोणाचें कितें आसल्यार जाल्यार तक्षण मुखारच आमी तें उलोवन सॉल्व करता. थंड पेल्यासो पोटजाळ, मात न्ही पेल्यासो पोटजाळ. देखून आमकां विज्ञान मेळटा, जेजू सांगता हे सकट देवसारांत येता पेल्यासो पोटजाळ. म्हळ्यार पेलो म्हळ्यार कोण? शेजारी जावंक पुरो. पेलो म्हळ्यार कोण? आनी एकलो तुज्या कुशीचो, दाव्याक या उजव्याक मुखल्यान या फाटल्यान तुज्या सांगता तुज्या भोंवतणी कोण आसा. हांगा गुंडायन गेल्यार पेलो म्हळ्यार कोण? खंय आसा तुजो भाव म्हणटा न्ही आमी वाचता न्ही, खायन खायन खंय आसा तुजो भाव म्हणून देव उलो करता न्ही. जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 9, उत्पत्ती ग्रंथा वचपार 4 वळणू. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक विचारले तुजो भाव आबेल खंय आसा. खायन खायन खंय आसा तुजो भाव आबेल. ताणें जाप दिली, हांव नेना. आतां ऐका, कायनान कितें जाप दिली? हांव नेना, हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें. पळया न्ही पेल्यासो पोटजाळ म्हळ्यार असो. म्हाका ताचें कांय पडोवन वचूं ना, म्हाका आनी कोणाचें कांय पडोवन वचूं. कोणी मरोन दी पडोवन दी वचून दिना. हांगा परवा वस्तार येता वेळार एक भयण तिच्यात सुकी वरवीं वॉकल घालनासतना ती धांवली बाथरुमाक आनी फाटी येताना ती रावंच्या डॉमेट्रिकेच्या बदलाक ते असलें व्हडलें दार आसा न्ही, तितू डॉमेट्री म्हणून चिंतून पांय दवरलो मॅटाचेर, पडली सकला, मार जालो. हांगा वोंड फुटलो. रेस्तीर करूंक आयिल्ली. तिच्या सेवे खातीर कितलीं जाणां भाव भयणी राता रात हांगा आशिल्ल्यांनी सेवा दिली. मागीर आमच्या भावा जेवण आनी तशेंच आनी रेनिटान मेळून तिका वेगळी गेली आस्पत्रेक गेली. आस्पत्रेक येताना थंय जायना म्हण जालें. आमची बहीण लिजा थंय आयलें. मागीर परतून तेणी हेजे कापून व्हेलें राता रात 1.5 वरार. मात्रेणी दुसऱ्या उपरांत तिका पाटणी हाडलेल्या उपरांत तिका हांगा रावंक जावना. कित्याक म्हळ्यार तिका मागीर ताप आयलो आनी तिका इल्लें वोंकोंक सुरू जालें. परतून तिका आस्पत्रे वरीचे म्हणटा कितलीं जाणां भाव भयणी तिका धरून सकला हाडून आयली. मात्र न्ही हांगा रितीर करतल्या भयणींनी हांगा सेवा दितल्या एका भयणीन काण 5,000 दिले. आस्पत्रेक व्हरता थंय तिच्या खर्चाक म्हणून. खंय सरी आसा गे कोणी न्ही ती. कितल्या जाणांची न्हीद कळ्ळी, कितल्या जाणांक दुसरी कामां आसलीं जाल्यार तापडतोप म्हणल्यार तिका तक्षण पेल्यासो पोटजाळ आसल्यार म्हाका कितें पडोवन दी वचो न्ही मरो न्ही म्हाका कितें. पूण देवाचें भुरगीं तशें चिंतिनात. कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा तीं तशें चिंतिनात. बऱ्या समार्या घरा बरी गरजान पावतात. देखून असले आतां तुमकां कित्याक हांवें हे दाखले दिले म्हळ्यार असले जुदास तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार कितें जायचें आतां फाटी जुवांस वंजेला वचपा 13:31. जुदास भायर सण गेल्या उपरांत जुदास भायर सण गेल्या उपरांत जेजून म्हळें आतां मनशा पुताक महिमा लाभली. आतां मनशा पुताक महिमा लाभली. देखून आज आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतना रुपार उतरां रुपार बगना रुपार ह्या करण्या रुपार वो जुदास म्हणलो आसा जाल्यार बामण जुदास म्हणटाना तुमकां समजायचे संकेत कोण आसो? सैतान आसो. खायन म्हणटाना तुमकां कळाचे संकेत सैतान आसो. आबेल म्हणटाना तुमकां कळाचे संकेत देवाच्या पक्षी आसो. देखून आमी कांय ना बरी जायनाय. ह्या जुदास आमचें तें आसल्यार आमकां महिमा दिवंक जायना.
देखून जेजू कितें म्हणटा आतां मनशा पता महिमा जाली आणि ताचे सवें देवाकी महिमा हा लाभली. जेजूक महिमा जाता आनी बापाक महिमा जातात. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक. जेन्ना तुजें मन नितळ, काळीज नितळ, तुजी सगळी जिनीस नितळ आनी भाग्यवंत पवित्र तेदोर जातात महिमा देवाक. आनी देवाक महिमा जाता तूं कलपता शांती. लुकास वंजेला 2:14. लूक चॅप्टर 2:14. तूं जितलें तुजें मन नितळ दवर, काळीज नितळ दवर, तुजें जिवीत पवित्र करून जियेताय आनी देवाक महिमा दिताय तुज्या चिंतनांनी उतरांनी करण्यांनी बोगणांनी. त्या दाळा देवाक महिमा जाताना कितें बरयलां? महिमा देवाक अति अति उन्नती असलेल्या आकाशाच्या असलेल्या देवाक तूं महिमा दिताना आणि शांती तुजी जाता शांती. देवाक मानवल्या त्या मनशांक संवसार. कित्याक तुज्या जिणे मुखांत तूं देवाक मानवालाय. आज केदिंग शहरांक मानवंक सोदिनाकात भाव भयणी. आज तो निचो करा. हेरांक मानवच्या खातीर जियेनाकात, देवाक मानवच्या खातीर जियेया. गलातकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 1:10. गलेशियन चॅप्टर 1:10. सांग पावल म्हणटा न्ही की हांव कोणा मानवंक सोदता, मनशां मानवंक सोदता जाल्यार हांव देवाचो सेवक न्ही म्हणटा तो. ऐका गलेशियन चॅप्टर 1:10. तर आता कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां कोणाक हांव मानवंक पळयता तसो तुमकां दिसता. मनशाक की देवाक, मनशाक की देवाक. हांव कितें मनशाची शाबासकी सोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंता. सबार आमी आशेताव न्ही ताणें म्हाका शाबासकी दिजे आनी म्हाका शाबासकी दिजे, मो तुजी बरी जाता शिकून, तुजें सगळें बरें जाता सगळें न्ही ना. जेन्ना आमी मनशाची शाबासकी जोडटा देवातावन मेळची कृपा आमकां उणी जाता, उणी जाता, उणी जाता. देवा जेन्ना देवातावन आमी देवाक मानवचें करता कृपा वळटा वळटा वळटा, निरंतरी वळटा. हें हांवें तुमकां सांगचें 27 वर्सांच्या म्हज्या अनुभवाचेर. मनशां मानवंक सोदिनाकात. हांव कितें मनशां मानवंक सोदता आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. पळया न्ही देखून देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वाळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार. शिकच्या भुरग्यांनी आवय बापायक मानवांच्या खातीर मेसवांच्या खातीर शिकनाकात. देवाक मानवांच्या खातीर तुमी शिका. काम करतल्यांनी हेरांनी तुजें काम पळोवन तुमकां मानवास जाय म्हण करिनाकात. तुजें काम कोणा मानवास जाय? देवाक मानवास जाय. आनी आशिर्वाद शिवर तुजेर येतलो. देवाक महिमा जाता देखून कितें करीची? जेजू म्हणटा देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशापुताची महिमा परगट करतलो. देवाळा देवच देवाक तूं महिमा दितना, देवाची महिमा तुज्या मुखांत परगट जातना देवच तुज्या जिवितांत महिमा दाखयतलो तुका. हांवें सांगलां तुमकां जो वंजेला 11:40. तूं सत मानशी तर देवाचे उतर तूं सत मानशी तर बेगीन तुमकां आयको मेळटलें. देवाच्या उतरां वरवीं आमी कशीं नितळ जाता, पवित्र जाता, भाग्यवंत जाता आनी देवाक महिमा दिवंक आमकां वाट उक्ती जाता. देखून कितें बरयलां? जेजू तिका म्हणालो जॉन 11:40. तूं सत मानशी तर देवाची महिमा देखतली. तुजी जिणी देवाक मानवाल्या आनी तूं देवाक महिमा दिताना आतां कितें वाचलें? देवच मनशा पुताक महिमा जायशें करतलो आनी देव तुकाय महिमा जायशें करतलो. फाटल्या 27 वर्सांत हांव देवाच्या ह्या कामांत निरंतरी सेवा दिवन आसा. हांवें म्हज्या दोळ्यांनीच पळयल्यात. तुमी आशेवची ती महिमा न्ही. एका दिसा तरी आमकां खंयच्यान ती उणेपण बगोवंक ना, हें ना तें ना म्हणलें बगोवंक ना, कोणा कडेन सारची गरज पडोवंक ना. हर एक 27 वर्सांत कितल्या हजारांच्यो रेतीर जाल्यात. आनी तुमी पळयतात 4-5 जाग्यांनी चड चड रितीर मंदिरां उबारल्यात. खंयच्याच जाग्यार जावन खंयच्याच वेळार जावन कसलीच गरज म्हणली ना. कित्याक? देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशापुताची महिमा परगट करतलो. ताची महिमा परगट जावचे खातीर जियेया. ताका महिमा दिवचे खातीर तुमी जिये. देवा महिमा जावचे खातीर तुमी सगळें करा आनी पळया तुमचे थंय देवाची महिमा परगट जातली. आनी
मोगाच्या भुरग्यानो आनीक थोडोस वेळ हांव तुमचे सांगात आसा. देखून हे वाव सदां ना. आतां तुमकां भायर गेल्या वेळार हें आयकोंक मेळना. जेजू तुमचे कडेन उलयता केन्नाय उलयता गी हें तुमी करा. वो अवकाश, वो संदर्भ, वो जागो, वो परिसर तुमी विसरूंक ना, हांवें विसरूंक ना. ताणें विसला तुजे कडेन, म्हजे कडेन, आमचे कडेन उलोवंक. हांवें सांगलां तुमकां, जेन्ना आमी देवा लागीं मागता आमी देवा लागीं उलयता. जेन्ना आमी ताचें उतार आयकता देव आमचे लागीं उलयता. जेन्ना आमी उलयता देवा लागीं मागण्या रुपार आमी उलयता वय मू. पूण जेन्ना ताचे उतार आमी आयकता देव तुजे कडेन, म्हजे कडेन, आमचे कडेन उलयता. देखून हें गरजेचें. देखून जेजून कितें म्हणालो, सयतो काळ हांव तुमच्या सांगाता ना. थोडोस वेळ हांव तुमचे सांगात आसा. न्ही आमकां मेळचो वेळ कितलो जेजूक आयकूंक. हप्त्यांत 7 दीस आसात वय मू. तुमी मौन कन खंय एक दीस येतात, थोडी मौन कन म्हयन्याक एक फावटी येतात, थोडी मौन कन वर्सा एक फावटी येतात, थोडी मौन कन कोणाच्या वत्तायक खंय जिवितांत एक फावटी येतात वय मू. अवकाश आसा. हांगा जेजू कितें म्हणटा, थोडोसो काळ हांव तुमचे सवे आसा. ओडो लेखा भयणीन हांगा अर्घ घालूच्या पयले म्हळें न्ही, सोमिया सवे काडचो एक दीस, हेर दिसां प्रास व्हरतो दीस, सोमिया सवे रावलो दीस, जिनियेन म्हज्या मोला देख दीस. थोडोसो वेळ आमी सोम्या सवे आसा. एक त्याग करन, सॅक्रिफायस करन, आमच्यो राटावळी पयस करन, आमची सदांची कामां एक दोन आमी कुशेन येता थोडोसो काळ. आनी त्या जेजू म्हणटा, कितें म्हणालो, थोडोसो काळ हांव तुमचे सांगात आसा. उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यार. आतां हांगा कितलें बरें जाता न्ही सोम्याचे उतार आयकता ना. सोम्या आसल्या बरीत न्ही सोमी आमकां आयकता, सोम्याक आमी आयकता म्हूण बघता न्ही. मागीर भायर गेल्ल्या वेळार, संवसारा फाटीं गेल्ल्या वेळार तुमच्या कश्टांत, आकांतांत, खंतींत, बेजारांत, पिडे शिड्यांत आनी तुमच्या सलवण्यांत, निरासपणांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात. पळया देखून सोदची गरज नाका. आतां तुमकां वेगळी आयकूंक मेळटलें. सोदची गरजच ना खंय आसल्यार. कित्याक बेगीन हांव सांगता, पूण हांवें सुदैवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता, हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. कशीं आसा तुमी तशींच हांव आसल्या कडेन तुमी येवंक जायना. जेजू म्हणटा, तुमी कशीं आसात पळय, तशीं आसात न्ही, तशेंच रावल्यार जियेल्यार तुमी हांव आसल्या कडेन तुमकां येवंक जायना. तो आसल्या कडेन आमी वसाचे जाल्यार तूं आमकां वाट दाखयता. कितें ती वाट मुकली? एक नवो उपादेश. तो आसल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी वसाचे जाल्यार एक नवो उपादेश न्ही, पयलेंचे उपादेश. आमी सबार फावटी पयलींचे उपादेश नियाळ करता न्ही. आनी हो नवो उपादेश जेजून दिल्लो आमकां उडासाक तेना. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा. देखून ताणें सांगलें, जुदास आमचे थंय भायर गेल्या शिवाय एकामेकाचो मोग करूंक आमकां जायना. तो जुदास, तो देवसार तुजे थंय व्यभिचारा रुपार, अनैतीक संबंधा रुपार, आनी खंयच्या रुपार मुर्ती पुजा रुपार, आनी खंयच्या रुपार रागा रुपार, मोसरा रुपार, हग्या रुपार, परीकपणा रुपार, स्वार्थ रुपार, द्वेश रुपार, आनी थंड रुपार, मनोभाव रुपार, मनोभेद रुपार तुजे थंय आसा जाल्यार एकामेकाचो मोग करूंक जायना. पूण जेजून मोग केलो गी ना. जेजून संवसारांत आसतना सर्वांचो सगळ्यांचो मोग केलो गी ना. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो आम्हा सर्वांचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो. तो आसल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी पावास जाय जाल्यार एक नवो उपादेश तो तुका म्हाका आमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. देखून आज आमी थोड्यांचो मोग करता, आमकां जाय जाल्ल्यांचो मोग करता न्ही. जेजूस अशें वसाचे, जेजूस अशें पावास जाय तर आमी एकामेकाचो मोग करीसे. आनी कोण एकामेकाचो मोग करूंक शकता? मुखार आयकुया. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. आनी मोग केल्ल्या बरी. जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी. आनी ताणें आमचो कसो मोग केला? जो सुवांजेला 15:12 सांगता आनी उपरांत 13.
हो मुसो हो उपादेश म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग हांवें केलो तुमचो मोग केलो तसो तसो तुम्ही एकामेकाचो मोग तुम्ही करीत एकामेकाचो मोग करी जाय 13वी वळ आपल्या इश्टा पासून आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना करो मोग त्यागाचो मोग मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशें पावलां हांव तुजे सरशें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशें पावलां हांव तुजे सरशें मोग करूंक म्हाका कसो मोग करून दाखयलो 13वी वळ कितें म्हणटा आपल्या इश्टा पासत जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना जीव दिवचो म्हळ्यार वचून तुमी जीव घात करनाकात जीव दिवचो म्हळ्यार ताच्या गरजांत पावचें ताच्या कश्टांत पावचें त्याग आमी सुखान आसतना हर एका दिसा सांजेच्या जेवणा वेळार आमी मागता जेवण तयार केल्ल्या पासत मात न्ही जेवणाक आदार दिल्ल्या पासत सॅक्रिफायस करून त्याग करून आज आमकां तें जेवण आमकां लाभाशें केल्ल्या पासत तांचो त्याग तांचो सॅक्रिफायस मात्र आनी हें काम मुखार सुन व्हरूंक दान दिलें आसत दानी पासत एकामेकाचो मोग म्हळ्यार तसो एकामेका खातीर जीव दिवचो म्हळ्यार तसो हांगा खंयची गरज उसारली कितले वेगळी आमचे क्रिस्ताची म्हणले भाव भयणी मुखार येतात पूण कोणाक पळय आदार म्हणल्यार ती मात गायब जाल्यान देखून म्हाका इल्ली बेजार आयली हांगा थोड्यांक हात उखोवन दिला तुमी सकडांनी हात उखोवन दिला पूण आज ती क्रिस्ताच्या एकवटान नात ते आज म्हयन्यांत चड वर्सा एक फावटी हांगा मागण्या घेवंक तांकां नाका तशें जावंक नजो पूण तुमी दिल्ल्याक तुमकां प्रतिफळ आसा कोणी तुमच्या तावन घेतला तो जेच्या मोगान ना जाल्यार ताचोय प्रतिफळ ताका आसा न्ही एक कप शेळें उदक दिल्यार ताचो प्रतिफळ तुमकां मेळनासतना मागीर कोणाय की गरजेवंताक देखून एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता जसो जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण सोमेस्तांक कळीत जातले देखून आमी क्रिस्तांव म्हणून सांगचे नाका क्रिस्ताचे म्हणून सांगचे नाका आमच्या सेवे मुखांतर तांकां कळस हळू भाऊ वल्ली गोंयांत हांव आयलो ताज्या म्हाताऱ्या आवयक घेवन आनी येताना ताजी टिकेट कन्फर्म ना सकाळीं ताणें म्हाका दाखयली वेटिंग लिस्टार आसा पूण चार्ट पळोवन ताणें ताज्या आवयक घेवन तो पयन करनासलो टी आयलो टिकेट पळय म्हणलो ना तुवें हांगा भितर बसूंक जायना तुजी टिकेट कन्फर्म टिकेट न्ही हांवें बूक केल्या म्हणून सांगलें वेटिंग लिस्ट न्ही तूं फटी मारताय म्हणून ना हांव फटी मारना ताणें क्रिस्तांव म्हणून सांगून हांव फटी मारिना अळे जाल्यार तुका आतां फायन भरूंक आसल्यार फायनय भरता म्हणलो ते फायन कांय घेवं नाका आतां पाटी येताना ताजी टिकेट कन्फर्म ना देखून तूं फटी मारताय ताणें म्हणून येताले न्ही कितें फटी मारी येताले ना हांव फटी मारिना कळ्ळें टिकेट पळय आनी ही कन्फर्म न्ही जाल्यार आतां हांवें कितें तुका फायन भरूंक आसा जाल्यार भरूंक तयार आसा ताणें सांगलें की टीटीक हांव भरूंक तयार आसा म्हूण टीटी मागीर म्हणालो इट्स ओके सीट म्हणालो आनी गेलो सताक साक्स सत आसा तशें तूं उलयता तें सताक साक्स हांवें जेजू कितें म्हणालो निमाणे 35वी वळ एकामेकाचो तुमी मोग एकामेकाचो केल्ल्यान तुमी मोग केल्ल्यात तुमी म्हजे शीस म्हूण सोमेस्तांक कळीत जातले समेस्तांक कळीत जातले देखून अवकाश आसा जाल्यार म्हणजे हांवें आतां कोणाक आतां टिकेट काडूंक पयशे नात खंय तुका मेळ्ळो अवकाश ताजी टिकेट काड तूं आनी पळय तुका तुज्या बऱ्या करण्याक तुका देव कशें प्रतिफळ दितलो पळय साबारपुटी आमकां ह्यो बऱ्यो करण्यो करींक नाका हांवें सांगलां सर्गाक वचत जाल्यार तुजी खऱ्यांची उपकारां पडना तुजो त्याग तुजो मोग तुवें केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो मात तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरता कित्याक देव बरो वय देव बरो वय तुज्यो सर बऱ्यो करण्यो ताज्या पुस्तकांत बरोवन आसात देखून अवकाश मेळटा न्हू त्या करूंक पडल्यार व्हडणी बऱ्यो करण्यो आदारा
आनी त्या दाळ म्हण येत बऱ्यो करण्यो त्या दाळ आमी आदारता जुदास आमच्या तावन भायर गेल्ल्या वेळार जुदास भितर आसल्या ताका कोणाचो मोग विटामिनियम आनी तुका जर तर पयशांचो मोग आसा तुका जुदासच जाताय तूं म्हाका दिचे म्हाका मेळचे मामे काणगेचे आमी जोडीचे आनी त्या दाळा तुजें काळीज नितळ वराना मोन नितळ वराना आज सगळे सर्गीचे राजच तुजे भितर येवन बिडार करीचे जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता उगडापणाचो बूक आवास्वर 21 वळ 1 ते 5 नवो आकाश नवी पृथ्वी तयार जाय एक बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्सेस 1 to 5 नवो आकाश आणि पृथ्वी कसलो आकाश आता नवो आकाश म्हणटा वयर पळय नाकात आज मोडा आगी नितळ आगी म्हणून तो आकाश न्ही पृथ्वी म्हणटा आमच्या भोंवतणीची पृथ्वी न्ही नवो आकाश तुजे थंय नवी पृथ्वी तुजे थंय नवें जिवीत तुजे थंय उपजा आमचे ते मुखार ऐका तेद्वा हांवें एक नवो आकाश आणि एक नवी पृथ्वी देखली पयलेंचो आकाश आणि पृथ्वी ना पैंच जाल्ली देखून पयलेंचें कितें आसा मेळ्ळें अशुद्धपण ते सगळे नपैंच जायचे भावां भयण हांगा वस्ती वेळा कशें नपैंच जाता तुमी अनुभव केला वय मू वस्ती रितीर केल्ल्यानी अनुभव करूं नाय पयलेंचें आसलें कशें वेता सोडून वेता आनी हांगा देवाचें उतर म्हणटा पयलेंचो आकाश आणि पृथ्वी ना पैंच जाल्ली आनी पयलेंची पृथ्वी नपैंच जाल्ली कसरो डब्बो नाका आमकां कसरो डब्बो आसलो आज नितळ करूंक आसा देखून आमी म्हणटा मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर काळीज म्हजें खालतें कर जीवित म्हजें भोळें कर काळीज म्हजें खालतें कर जीवित म्हजें भोळें कर काळीज म्हजें खालतें कर जीवित म्हजें भोळें कर म्हजें नितळ जाल्या शिवाय पवित्र जाल्या शिवाय तो येवन जियेना निवास करिना बिडार करिना तुमकां बेगीन कळटलें पयलेंचो आकाश पयलेंची पृथ्वी नपैंच जाता दर्योय नांस जाल्लो मात्र न्ही उसांबळ जाल्लो दर्यो न्ही दर्यो म्हणटाना शांत आसता की उसांबळ आसता तशेंच आमचें जिवीत दर्या सारकें केदाळे तो शांत केदाळे उसांबळ केदाळे ल्हारां केदाळे न्ही हांगा मालपेंत फ्लोटींग ब्रिज घाल्लो तो न्ही 84 lakhs करसून 3 दीस मात्र मागीर परत बेसन जाला बिकालें बिजोटला गेला वळोन गेला तशेंच ही 5 दिसांची रितीर फ्लोटींग ब्रिज्जा बरी आसल्यार वो लोट येवन दर्यो सांबळ जावन थोड्यांचे बोशा पळय पळय फ्लोटींग ब्रिज गेल्ल्या बरी गेला थोडी आसतात वेगवेगळी देखून पयलेंचो आकाश पयलेंची पृथ्वी नाश जाता आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम पवित्र शहर देखो नवें मौन नवें काळीज नवें जिवीत आनी जेरुसलेम म्हणटाना इस्रायलांतले जेरुसलेम म्हणून चिंती नाका तुवें जायचें हांवें जायचें आमी जायचें हर एका जीव आसल्या कुडीन जायचें नवें जेरुसलेम सगळें नवें जाताना हांवें सांगलें हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला भायल्यान न्ही मन नितळ काळीज नितळ सगळें जिवेतच नितळ शुद्ध देखून हांगा ह्या 5 दिसांच्या वस्ते रेतेरेंत तुमकां कळीत जाता तुमचें मनूय संपूर्ण तरान नितळ जाता तुमचें काळीज संपूर्ण तरान नितळ जाता तुमचो आत्मय संपूर्ण तरान नितळ जाता देखून हांगा सगळें हिलींग म्हणटा आमी जेन्ना आत्मो नितळ जालो जेन्ना इनरी लिंगा मुखांतर जिवांत आसले सर कितें म्हणटा जडाय आनी कितें पुरो भरपूर आनी नितळ जालो त्या जालो तुका कितें जाता हळू जाता न्ही हांगा एकलें भुरगें आसलें ताचें नांव नियोला म्हणून आतां 9th आसा ते वचून डॅडी कडेन म्हणटा की हाज्या डिलिव्हरन्स जाल्या उपरांत डाडा डाडा आतां हांव एकदम लायट जाली डाडा म्हणटा की डाडा हांव आतां तो म्हाका येवन सांगता तें एकदम लायट दिसता तूंय लायट दिसता नोयला म्हळें हांवें ताका नोयल म्हणालो हांव त्या दाळा रेतीर केल्या उपरांत म्हजें मन हाळू दवरलां नितळ दवरलां क्लीन दवरलां देखून हांव हाळू म्हणालो
केदाळ मी हळू जाता हां तुझे म्हणजे आमचे मन केदाळांनी तळ आसा वडोला आमी सांगलें न्ही जें कितें कसरो म्हणलो तुज्या हातून ना हां जुदास म्हणलो तुजे थंय ना देवसार म्हणलो सैतानाची कामां तुजे थंय ना जाल्यार तूं कितें जाताय हळू जाता देखून तुमकां तुमी जड म्हण बघता की तुमकां म्हळ्यार आतां म्हळ्यार मोठाय जावन न्ही जड्यान न्ही आतां वेट काल मेजर करून वचनाकात हांव हळू आसा गी जड आसा गी म्हणून पळया म्हणून एकले घरा वसम म्हणाले कि 2 रुपया दे दो भैया 2 रुपया दे दो भैया अरे 2 रुपया में क्या मिलता है माँ म्हणालो कहीं तो घर सो 2 रुपया में क्या मिलता है नहीं नहीं एक हफ्ते से कुछ खाया नहीं मेरा वजन देखने का है 2 रुपया दे दो म्हणाली कहीं एक हफ्तो तो हांव कितें उपास करना सा म्हजी जडाय कितली उणी जाल्या म्हण पळोवंक म्हाका ती जडाय न्ही आमच्या मतींत हाळू ना कितें तें आमी म्हणजे न्ही पोर्रासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा करपा देता पोर्रासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा करपा देता जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गजान म्हाका पावता जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गजान म्हाका नवें जेरुसलेम तुवें आनी हांवें आमी जय होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटोन आयते चल्ले ते सर्गा वयले ते जळकेत नाही वरेताक मेळोंक आमी रेडी आसा वय मू तुजें मन नितळ काळीज नितळ तूं सदांच नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंतपणान जियेता जाल्यार जेजू केन्नाय येवन दी तुका म्हाका आमकां मेळोंक वय मू आमी तयार आसांक ना त्या प्रमाणे तुका आस तूं तयार कर खंय ही 5 दीस रेतीन तूं नितळ जावन येता मागीर परतून येवच्या वर्सा परतून येता तशें न्ही केन्नाय हांवें कालच्या शिकवण सांगलें एवर रेडी बॅटरी घालून येवन न्ही एवर रेडी म्हळ्यार केन्नाय तयार ऑलवेज प्रिपेर्ड तशें जाय तुजें म्हणजे आमचें जिवीत असलें कळंक कल्मश असलें तक्षण आमी काडीचें तें कशें काडचें म्हणलें हाच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटलें आनी कितें आनी शियासना कुशीतावन एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो आतां पुणी मनशा मदें देवाचें बिडार सैतान तुजे तावन गेलो जुदास तुजे तावन गेलो जेजू कितें म्हणालो आतां तर मनशा पुताक महिमा जातली आनी बापाकी आनी हांगा कितें जालें जेन्ना सगळें नवें जालां एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी जाल्या त्या दाळ कितें जाता आतां पुणी मनशा मदें देवाचें बिडार जालें देखून हांवें सांगलें तुमकां कसऱ्या डब्यान तुमी साकर दवरिनात कसऱ्या डब्यान तुमी मीठ दवरिनात म्हणून एक ल्हानसो दाखलो दिलो तुजें मन नितळ जालें तुजें सगळें जिवीतच नितळ जालें आतां जाता कितें मनशा मदें देवाचें बिडार जालें देवाचें बिडार न्हय दोंगरार न्हय जेरुसलेमांत न्हय खंयच्या काट्टोनांत न्हय मुर्त्यांनी न्हय खंयच्याय इमाजेनी मनशां सवे मनशां मदें ताचें बिडार जालें तो तांचे मदें रावतलो तांचे मदें रावतलो ती ताची परसा ती ताची जातली परसा जातली आनी तो तांचे मदें तांचे मदें सदांच जियेता तो एक देव दीस जातलो जियेता तो देव जातलो सदांच जियेता तो देव खाली जातलो शुक्रारांगा रेत्रेक आयिल्ल्या वेळार मात्र तांचो देव जातलो ना सोनवार आनी शुक्रार सोनवार दोनूय दीस आयल्यार तांचो देव जातलो सदांच देखून हांवें सांगलें सदांच आसा देखून जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका वो संतोष आपणानी म्हजे सवें ताचें बिडार सदांच 27 वर्सांत हांव येन्स सत मानून घेवन हांव जिवन आसा देवाक वयर सोदिना खंय उज्याक दाव्याक खंय सकलाय सोदिना म्हजे सवें ताचें बिडार सदांच हांव ताचो देव जातलो तांच्या दोळ्यांतली दुखां तो पुसून काडतलो देखून 27 वर्सांत हांव जायते कश्ट आयले अनवर आयली निंदा जाली पुराय जालें पूण रोड होंक ना रोडीलो पळयलें
हांव रडुलो पळयल्या तुमी एक्टींग करता नटन कन्नंग रडटा हांव ताच्या दोळ्यांत दुखांव पुसतालो मरण वा विलाप रडणे वा दूख आनीक आसची नात. ना हे सत तुका मानून घेतलाय तर तुवें देवाचे बिडार तुजे थंय जालां तर ना बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता. तू नितळ आसाय तू भगनपणात आसाय ना रडणे ना रुदान ना विलाप देखून दवडलो अर्गांच्या पयल्यान सांगलें न्ही की आमी कितल्या संतोशान हांगा आसा पूण लोक संवसारांत कश्टांत आसा कंतींत आसा बेजारांत आसा पिड्यांत आसा कितल्यांच्या घरांनी रडणें आसा रुदान आसा विलाप आसा झगडें आसा लढाय आसा आनी कितें आसा. पूण हें तुवें जोडलां तर तुजें थंय देवाचें बिडार जालां तर ना रडणें ना विलाप ना दूख आनी कितें आसचें ना. कित्याक आदलो संसार सगळो नाश जावन गेला. गेला आदलो संसार देवाक वळखनासतना तू जियेल्लो संसार नाश जावन गेला आनी आतां सगळें नवें जालां. न्ही थोड्यांनी पोर म्हणलें आसा कोण गेकलो मेळ्ळो म्हाका हांव तोत्तू कासियासो फ्रांसीस फर्नांडीस. हांव दुबय येताना पुराय कांय नातलें मारोगी नातलें कांय नातलें. हांव दुबय 40 वर्सां जावन आतां फाटीं येताना दुबय सर्ग जाला खंय. काल जाला दुबय हांगा खालें म्हणटा थंय कितें वाचलें निमाणें आदलो संसार सगळो नाश जावन नाश गेला. जाला. आतां दुबय बरी सगळें बदललां म्हणटा तशें न्ही. तुजो आदलो संसार तुजो पातकी संसार तुजो नासमजणीचो संसार तुजो जुदा आसा खाण जियेल्लो संसार आतां नाश जाला. तुवें सांडलाय सोडलाय. त्या आकंतरांत आमी म्हणटा न्ही की देवा दयाळ पात खामोजी आयच्यान सांडटा खंडे सांडटा न्ही गी म्हणल्यार स्वार्थ आदलें पराय उडयलें आयकलें न्ही पोरनें सगळें गेलें सगळें नवें जालां. देखून 5वी वळ म्हणटा देवाचे उतार. तेदवा शिंयासनार बसलेल्यान म्हळें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां. देखून ह्या नव्या जिवितांत सगळें नवेंत वा भयणी. चिंताप नवें उलोवणें नवें देखचें तुवें दिश्ट नवी उलोवची रीत नवी मातनी तुजो संबंद नवो देवा कडेन तुजो संबंद नवो पेल्या कडेन तुजो संबंद नवो तुजे कडेन. असलें बदलावन असली बदलावन. देखून आमी कित्याक ह्या संवसारी रटावळींनी संवसारी हे मनशांक सांगाता घेवन जियेना म्हळ्यार आमी जोडलें नवें वगडोंक नजो. हे आमी जोडीचे मातनी ती आमी सांबाळीचय. देखून तुमकां सत्राय दिवची तें वगडाय नाकात. आनी उपरांत ताणें म्हळें ह्या सर्व संगती विशयान बरय ही म्हजी उतरां सत आनी पातयेणेची. कितें सत कितें सत ही ही म्हजी उतरां कितें जावन आसात सत जावन आसात आनी पातयेणेची जावन आसात. हें गरजेचें. कोणाक हें नवें जिवीत प्राप्त जाता कोणाक हें नवें जिवीत फावो जाता ताजे उतार उतार दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उज्जीत उतरांत आसा नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत. आनी तेन्ना आमी आयकता आयच्या पयल्या वाचपांत कितें जालें अपोस्तलाची कृत्यां आनी आवस्वर 14 आनी ओळ 21 जावन 27 पर्यंत. Acts chapter 14 verse 21 to 27. पावलान आनी बार्नाबासान देर्बेच्या शहरान सुवार्ता परगट करून आता जायते एक कडेन मात्र न्ही तुमी पळयतात आतां पावल आनी बार्नाबास देर्बेंत सुवार्ता परगट करतात. थंय आसलेल्या लोकांक नवें जिवीत जोड दितात. हांगाय तुमी पळयतात हांगा आयिल्लींत येनात रेतीरेक वय मू वय की आयिल्लींत येतात गे पूण हांगा देवाचें उतार आयिल्ल्यांक मेळटा की ना मेळटा की ना. तुमी जुनांत वस्ती रेतीर करा मेयांत करा या ऑगस्टांत करा खतनाय करा वय मू तुमच्या वेळा प्रमाणे. पूण आयिल्ल्यांक हांगा कितें मेळटा
सुवार्थ हांगा कितें प्रगट जाता शुक्राचे या शेनवाराचे या वस्त्रेत्र कितें प्रगट जाता हे आमच्या बिग जेचेर कितें प्रगट जाता ह्या युट्यूबाचेर वन इन क्रायस्टाचेर खंयचे दुसरें खंयचें प्रगट जाल्लें तुमी आयकलां आनी ती सुवार्थ आयकून हांगा बॉम्बेतान सुमार एक 15 जाणां ह्या वस्त्रेत्रेक आयिल्लीं आसात 15 जाण तांणी पयलें युट्यूबार आयकून ना हांगा येवन आयकचे गुंडायन आयकचे म्हणून ती हांगा धांवन आयल्या देखून हांगा पावलान आनी बार्नाबासान कितें केलें देर्बेच्या शहरान सुवार्थ परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत जायत्यांक कितें केलें आतां शीस म्हळ्यार कोण जेजून सांगलें वडोल जॉन 13:35 जुआंस वंजेला वचपा 13:35 एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्या शीस केल्या म्हळ्यार देवाचे उतार दिवन तांकां देवाची वळख दिवन तांचे ते असले देवसार तांचे ते असलो जुदास म्हणलो देवसार तांचे ते असले परत जुदासाचे असले सगळे कितें म्हणटात कॅरेक्टर म्हणटा आमी न्ही जुदासा सारकी आसली जिणी तांचे तावन भायर काडून सुवार्ते मारपाक तांकां तांणी शीस केले तरी सोम्याचो शीस जायचे जाल्यार आमच्या ते असले सगळे म्हळ्यार कालें आमच्या ते असल्या जुदासाक आमी भायर काडीचे देवसाच्या खामाक आमी नाश करून उडयचे जेजू आयिल्लो काल्या ह्या संवसाराक जोनच्या पयल्या पत्रां वचपा 3:8 1 John chapter 3 verse 8 जेजू आयिल्लोच काल्याक संवसाराक जो कोण पातक करता 1 John chapter 3 verse 8 तो देवसार देवसारासो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसाराची कामां देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो तुजे थंय कितली देवसाराची कामां आसात ती जेजू नाश केल्या शिवाय जेजू तुजे थंय येवन बिडार करिना तुजे ते म्हजे ते आमचे थंय कितली देवसाराची कामां आसात ती नाश केल्या शिवाय ती भायर काडल्या शिवाय जेजू येवन तुजे ते म्हजे ते आमचे थंय बिडार करिना जाके वा थंय देवसाराची कामां आसली ना तो कोणाचो मोग करतलो पयशांचो दुडवाचो वयमू सुंका करता वयमू मात तांणी कितें केल्लें जायत्यांक लुटुल्लें अन्याय केलो वयमू आसलो की ना देवसार तरी जेजून ताच्या घरा येयचय तर ताचे भितर येयचय जाल्यार ताणें कितें म्हळें हास्तींतलो अर्दो वांटो आनी कोणाक आमी वायट केलां तर 4 वांट्यांनी गेलो की ना भायर देवसार स्वार्थ म्हणलो आशेचो देवसार भायर गेलो की ना अन्यायाचो अनितीचो देवसार भायर गेलो की ना त्या दळा जेजू कितें म्हणटा आयच्या दिसा ह्या घराक तर जेजून तुज्या घरांत जेजून तुज्या काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यान देवन बिडार करीचे जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतनार उपार उतरार उपार बगनार उपार करण्यार उपार आसलेल्या देवसाराक ताणें भायर काडीचे आनी हें जाता कशें सुवार्ते मारिपात तांकां कशें तांणी शीस केलें सुवार्थ परगट करना सुवार्थ परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्त्राक आतां देरबेतावन गेले लिस्ट्राक इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले पळयान गी एकाडेच न्ही खंय गेल्यार तांणी कितें केली सुवार्थ परगट केली हांगा नांवां दिल्यार न्ही देरबेंत सुवार्थ लिस्त्रांत सुवार्थ इकोनियांत सुवार्थ पिसिदियाच्या अंतियोकाक सुवार्थ देखून हांवें तुमकां सांगलां हांव आतां ह्या जागून फाल्यां 32 वर्सां जातात 32 years कंप्लीट जातात पूण पयलीं 5 वर्सां संवसारी मनशां बरी संवसारी ह्या जगां बरी हांव जियेल्लो तांणी सांगिल्लें करनासलो पूण फाटल्या 27 वर्सां हांव न्हू ह्या कामांत हांव आसा आनी ह्या जाग जावचे पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें हांव डान्स शिकयलो भरतनाट्यम हांव डान्स शिकयलो कर्नाटक संगीत हांव शिकयलो योगा मात्र न्ही हांव शिकयलो सगळें स्काउटाक आनी परत अशें मस्त जायतें आसा संवसारी रितीन हांवें चिंतिल्लें नाटक करून आमी लोकांक जेजूची वळख दिवेत डान्स करून जेजूची वळख दिवेत एकलोय जेजूक वळखलो ना एकलोय डान्सा मुखांत म्हज्या नाटका मुखांत म्हज्या आनी कितें म्हणटा स्टेज कामा मुखांत कोणी बदललो ना बरें तांकां एंटरटेनमेंट जालें नो एनलायटनमेंट ओन्ली एंटरटेनमेंट पण हांगा कितें मेळटा आमकां देवाच्या उतरावरी एंटरटेनमेंट न्ही एनलायटनमेंट म्हळ्यार हांगासर ज्ञानोदय सूर्योदय न्ही ज्ञानोदय म्हळ्यार ज्ञानद उदय आमकां हांगा जानवाय मेळटा जानवायेन तुज्या बोरमोनाक म्हज्या
कोरपेन भोर म्हाका पळय आतांय दिल्ली तांणी देवाचे उतार लिस्त्रांत आनी खंय इकोनियांत अंत्योकांत आनी खंय सर मुखार वाटेर आसता भावार्थान थीर रावोंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. खाली शिकोवन आयकल्यार पावना वडोली भावा अविक्रमण बरी शिकोवन दिल्या भावार्थांत तीर रावा. सांग पावल म्हणटा न्ही तिमोथीक बरोवन तिमोथीचें दुसरें पत्र 4:6 हांव धांवून म्हजी धांवलां झूज म्हजें झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा म्हणटा भावार्थान तीर रावा. ऐका 2 तिमोथी चॅप्टर 4:6 हांव आतां म्हाका बालिके कसो बेटोवच्या स्थितेर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. हांगा कितें म्हळ्यार भावार्थान घट रावंक ताणें उत्तेजन दिलें. हांगा आमी तुमकां कित्याक शुक्रारची हप्त्यांत एक फावटी म्हणी येया ना म्हयन्यांत एक फावटी म्हणी कित्याक तुमच्या भावार्थान तुमी तीर रावाचें म्हणल्या खातीर न्ही. तुमी येवन आमकां मेळचे आमी तुमकां पळयचें न्ही. नाजाल्यार तुमचो भावार्थ जाता पिगळटा. भावार्थान तीर रावंक तांकां उत्तेजन दिलें. देवाच्या रासांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरासय अशें म्हणून तांणी तांकां बूद सांगली. न्ही आमकां संवसारी जिवितच कश्टांचें जालां पूण देवाच्या रासांत रिकोंक कितले कश्ट म्हणले समजून घेया. देखून ताणें सांगलें तो भायर गेल्या शिवाय जुदास म्हणलो भायर गेल्या शिवाय ना राजाक वचूंक ना ताजें येणें तुजें थंय. देखून हें सारकें तुमच्या मतींत व्हरा. वायट मेळ्ळें अशुद्धपण तुजें तें आसता पर्यंत तो तुजें तें येवन बिडार करना ताजें रास तुजें तें येवन बिडार करना ताजी शांती समाधान तुका लाभना. हें पळय काडल्या वेळारच वायटाक फाट करन सैतानाक फाट करन खाळोकाच्या खामाक फाट करन आमी जिवन नितळ निस्कळ निर्मळ जावन भाग्यवान जावन पवित्रपणान जियेता तर त्या दाळा मात्र. देखून देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक कश्ट आसात भाव भयणीनो. हांगा रिती दितना तुमी चिंतू बरो ह्यो कशें साध्य हें साध्य ना. देखून ते कश्ट कित्याक आमच्या दोळे आमकां आसा संवसार आमकां वडटा नाटता ताळटा. देखून तूं सांपाल म्हणटा देवाच्या राजांत भितर सरूंक वर्ते कश्ट त्रास काडूंक आसा. हर एक सभेन तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागण्या आनी उपास करून तांणी सोम्या अधीन केले. देखून आमकां मालगडे जाय म्हळ्यार आमकां चलोवन व्हरूंक ह्या भावार्थांत आमकां दवरूंक. आतां कित्याक हांगा शिकोवन हांव दिता ह्या भाव दितात कित्याक आमी तुमकां अवकाश करून दिता तुमच्या भावार्थांत तुमी थीर रावचे खातीर. देखून आमकां मालगडे म्हण चिंते नाकात वडील म्हण चिंते नाकात पूण देवान विसलेले तुमच्या खातीर विसलेले सेवाक म्हूण तुमी चिंता. कित्याक हांगा आसा आमी 7th वडोवन सांगलें आनी 7th आमी सक्कड एकवटांत आसा आनी सोम्याची सेवा करून आमी संतोशानच आसा. देखून उपरांत पिसिदिया प्रांत्यांतल्यान उतरून ते पंपिलियाक आयले. अनेका जाग्यार पंपिलियाक ते आयले. पेरगेन देवाचे उतर परगट करून जातच ते अतालियाक गेले. हर एका जाग्यार देवाचे उतर परगट करून ते अनेका जाग्यार अतालियाक गेले. शेकी थंय तावन दर्या वाटेन ते अंतियोकाक फाटीं आयले. परतून अंतियोकाक फाटीं आयले. आतां एका कडेन गेल्ल्या उपरांत परतून थंय वचना रावंक ना. परतून ते फाटीं आयले तांचो भावार्थ परतून जिवो दवरूंक. साबार फावटी तुमी चिंतू पळय कित्याक परत्यान परत्यान रिती रेखीचे न्ही. हांवें सांगलें वर्सांनी एक फावटी तरी वर्स रिती करची गरजेची. कित्याक ह्या खातीर परत्यान ते फाटीं आयले अंतियोकाक कित्याक येदोळ पर्यंत संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्ले हांगासर. पळया न्ही देवाक ते समर्पीत जाल्यात देवाच्या महिमे खातीर समर्पीत जाल्यात तांचे खातीर मागून तांणी आनीकय जोडीचे तुमी आनीकय जोडीचे कृपा तुमी आनीकय जोडीचे शांती समाधान तुमी आनीकय नितळ निस्कळ निर्मळ जावन देवाचे उतर आयकून सता मिस्तर गुट तुमकां कळीत जावन तुमी आनीकय देवाची महिमा पळयत म्हणून परगट कर ते आयले. आनी हांगा पावतस सभेच्या सर्व सान्यांक तांणी जमो केले आनी आपणा मारिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांकी कशें ताणें भावार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवरून सांगलें. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकेचें खाली जुदेवांक मात्र न्ही ताणें देवाचें उतार दिलें. जुदेव न्हय जाल्ल्यांक देवाचें उतार दिलें. देखून एकामेका समोग करा म्हणटाना सांगलां हांगा क्रिस्तांव समोग करा म्हणून तुमचो मोग दाखया हेरांक आनी त्या मोगा मुखांतर दिया वळख जेजूची आनी हाडा हेरांकी स जातीच्यांक स जनांगाच्यांक स राष्ट्राच्यांक सर भासाच्यांक. हांवें सांगलें न्ही म्हज्या एका परच्या शिकोवण्यांत थंयसर आसलो कोण स जनांगाचो लोक भाशेचो लोक देशाचो लोक वय मू लेख मीत ना तितलो लोक वय मू हें जावन आसा काम शिसांचें. देखून साद जाता देवाचें उतार दिल्ल्या वरवीं मात्र. देवाच्या उतरा वरवीं आमची मनां नितळ जातात. देवाच्या उतरा वरवीं आमी कशें जाता जोन्स वांजेला वचो 15:3 एक फावटी वास जॉन चॅप्टर 15:33.
तुम्ही जाल्यार हा पळय न्ही गे आमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां. आता कितले खोटे पण तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आसले न्ही ते कशें भायर गेलां कोणा वरवीं भायर गेलां कोणे भायर काडलां तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां. हा जेजू तुजे लागीं म्हजे लागीं आमी आमचे लागीं उलयल्ल्या वरवीं त्या उतरां मारिफाट उतरां मारिपात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या तरी ह्या शिसांनी जावं ते देरबेंत आनी खंय अतालियांत आनी अंत्योकांत आनी सगळ्यांक शिस केले कशे देवाचे उतार दिवन ताका नितळ केले. हांगाय कशें नितळ जाता आमी तुमकां घस्तावंगी तुमकां टांकीत बुडोवन वयर काण बरें करून साबू घालून धुवन मागीर नवें नेसान दिता हांगी हांगाय आमी कशें नितळ जाता देवाच्या उतरा वरवीं देखून आज भाव भयण आनी कितें जायत तें मेळ्ळें खोटेपण आसा जाल्यार अशुद्धपण आसा जाल्यार देवाचें उतर तुमचे भितर येवं दी मना काळजा कुडी आत्मे चिंतना उतरां भोगना नितळ जावं दीत आनी ताका येवंक आनी तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय रावन बिडार करूंक सदांच तुमचे सवय आसोवन हें नवें जेरुसलेम नवो आकाश नवी पृथ्वी म्हळ्यार तुजें तें हें नवें जिवीत सदांच तुका भोगूंक तसो देव जेजू मुखांतर ताच्या उतरां मुखांतर तुका म्हाका आमकां देवाचे उतर स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक फाव करून दी म्हणून माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी जीवन मोजे काणे जावं दिता संतोषा भक्तीपणे समर्पिता स्वीकार करे दान हस्त्या तोंडार हाडला हांवें करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणेकी घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणेकी. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्रसभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. भोव पवित्र आनी भाग्यवंत बापा तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां नवें जिवीत बसयलां तेंच जिवीत जोडूंक तुज्या उतरां मुखांतर आमकां तूं नितळ निस्कळ निर्मळ आनी भाग्यवंत कर आनी त्या वरवीं तुवें बसयलेलें तें तुजें बिडार आमचें तें येवन तूं कर हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व कळ्ळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां पातकांतले आमकां सोडून चकमसो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खार म्हणजे उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पोवन ताणें उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झोडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povet, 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 povet दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय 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 उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय
बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या सुम्याच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेस मनशां पसोत तें वारो ओतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सगोट परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सरस्पराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ता समे सोडवून धर्म वळखल्या बावार्त्या सवय आमचो बावार्थ घट करतेर कर त्या कोटान आमी जे शंकर त्याच उंच वाडोन आमी सदा शंकरान त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरे देवाच्या सांगाती बगन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपद वेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंद्राची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तोताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां दी सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारी ग्रेस्काच्या आशांतले सर ताच्या मारेकार कास्तीच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय आनी तशेंच ल्हानविकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजेजू क्रिस्ताचे आनी बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर आनी आमच्या बावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कशा बरें तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे थंय राजवर्स लयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलोत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलोत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस धाडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वखात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुमचे भितरचे म्हाका पवना पूण जेका क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन जेजू मुसो मोगाचो सूर्यो जेजू मुजो शांतीचो दर्यो जेजू मुजो मोगाचो सूर्यो जेजू मुजो शांतीचो दर्यो ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना
प्रार्थुया. मोगळा बापा, तुझ्या उतरावरील तुवें आमकां नितळ केलाय आनी कितें अशुद्धपण आसलें आमच्या मनान काळजान कुडींत आत्म्यान तुवें काडून वर्त्या मोगान तुवें आमचे ते येवन बिडार केलें आसता. जसो तुवें आमचो मोग केलो तसोय आमी सर्वांचो मोग करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सर्पोद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार करून हाडलेल्या मॅक्स केटरसांचेर आनी ह्या जेवणा खातीर कोणें उदारपण दाखोवन त्याग केला सॅक्रिफायस केला त्या सहदानीचेर आनी सोम्याच्या कामाक दान दिल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. ओ सोन्यांत क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वाड